सुरुवातीक सगळी उबी रावया, गायन घेवया. A3 पेज 2. आमी भुरगीं सोंपोली, जेजू आमचो मोग करता, आमचे हात दवरता, आमकां बेगीन घेता. जेजू आमच्या तुजे सोशे नावून नावून आमी येता. तुजे बेसाव आमकां मागता, तुजे बेगीन आमी लिपता. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस दिनवासनीच्या मनान भेटयला आपल्या वाडदिसा समयार मॉरिस डिसोजा. तशेंच हे मीस भाग्यवंत आनाच्या मानांक भेटयला डिमेलो फामील. आयज जीं कोण आपलो वाडदीस समारंभतात, आपलो काजाराचो दीस मनयतात, तांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेंत आमी मागतांव. पिडेक सांपडलेल्या भाव भयणांक बेगीनच पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागतांव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. काळजांतावन दूख धरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मोनाची आनी एका काळजांची तूं करताय. जें तूं आमकां फॉर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा दवरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या ओथीर संवसारांत सर्गींच्या सोदां तोगतल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागिमून पावलून तेसलोनिकारांक बरयलेले दुसरे चिटीवेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येणा संबंदी आनी ताचे भोंवती आमी सगळीं जमतल्या ह्या विशीं तुमचे लागीं आमी मागतांव ते हें. सोम्याचो दीस पावलो म्हूण सांगून कोणें बाकीत केलें जाल्यार वो हांवेंच अशें म्हणलें वो बरोवन धाडलां म्हूण कोण कोण सांगीत जाल्यार तुमचें मन सोंपेपणी घुस्पोवंक दिवं नाकात. वो तुमी आकांचे न्हय. तुमकां कोणेच कशेंच भाशेन फटोवंक दिवं नाकात. आमी तुमकां परगटलोल्या शुभ वर्तमाना उद्देशी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन वांटो घेवचे खातीर देवान तुमकां आपयल्यांत. म्हणटोच भावा भयणीनो, थीर रावात आनी जावं तोंडी जावं चिटी वरवीं आमी तुमकां शिकयल्यात
त्यो रिती चाली गोट दोरात. खुद जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आनी आमचो मोग केला आनी आपले कृपेन आमकां सोरो नासलोलो धीर आनी थीर बरवासो दिला तो देव आमचो बाप तुमच्या काळजांक धीर दिवं आनी सगळे तरेच्या बऱ्या कोण्यांनी आनी उतरांनी तुमकां थीर आनी गोट करूं. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पोर येवचो जालो. सगळीं म्हणुया संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पोर येवचो जालो. परमेस्पोर एकलोच राजा राष्ट्रानो गाजोवन सांगात. ताणें थीर केला संवसार नितीची ताची राजवट. जबाब संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पोर येवचो जालो. स्वर्ग सगलो आनंद भोगूं उलासूं आखो संवसार खूब बोल्ला दर्या सागर आयकून दी ताचो गणगण. जबाब संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पोर येवचो जालो. फळां सोयत पिकाल जमीन बुरकुटी आनंद भरीत रानांतली सगळीं झाडां मुरगोटून खुशाल भरीत. जबाब संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पोर येवचो जालो. मुनसुबी प्रिथुमेची सगळी नीट संवसाराची पोजांची करूंक जोडटी परमेस्पोर पळे येता. जबाब संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पोर येवचो जालो. उद्गार Soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy. देवाचे उतर जिवें आनी सुटसुडीत ते काळजाचे अंतरेक आनी चिंतना पारकिता. Soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणले दोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो तुमचें कोटा. ओर्तेल्याव आनी शेपू आनी जिरें असल्यांचो दावो वांटो तुमी दितात पूण समृद्धीचे उदीक मोळाचे कायदे म्हणजे न्यायनीत काकलूत आनी विस्वास हे तुमी सोडून दितात. ते तुमी चुकोवचे न्हय आसले पूण हे तुमी पाळूंक जाय आसले. एक ओजार जोळारी घालून काडटात आनी ऊंट गिळटात तसले कुड्डे फुडारी तुमी. दोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो तुमचें कोटा. तर पात्रां आनी ताटां भायल्यान आसा तें तुमी नितळ करतात आनी भितरल्यान तुमी नागवणेन आनी पोजोडपणान भरल्यात. आरे कुड्ड्या फारिजेवा, भायल्यान आसा तेंय नितळ जावच्याक पात्रां आनी ताटां भितरल्यान आसा तें पयलें नितळ कर रे. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जायते पावटी चडशीं आमी जेन्ना कितेंय वस्त कोत्ता वो कितेंय कार्य कोत्ता दुसऱ्यांक प्रेजेंटेबल जावचे खातीर आमी कोत्ता. एनीथींग वी डू इट मोस्टली फॉर इट टू बी प्रेजेंटेबल फॉर अदर्स.
आतां देखीक आमच्या घरांत पळोवया, थोडीं जाणां आसतलीं आपलें घरदार एकदमूच बरें नितळ सांबाळपी. थोडीं जाणां आसतलीं तांचें जिवीतूय इन डिसऑर्डर आनी घरूय इन डिसऑर्डर. पूण असलें जेन्ना तांकां ही संवय आसा, एटलिस्ट हॉल तरी साफ करून दवरतलीं, कित्याक लोक पळयतात म्हणून, लोक येतात भितर. सालान तर साफ पडलेल्यार घर साफ आसा म्हूण लोक म्हणटलीं. असलें दादोसपण घेवन, खोटें दादोसपण घेवन तीं आपलें घरदार डिसऑर्डरानूच दवरता. आतां साल साफ आहा म्हणून आख्खें घर साफ जालें? न्हय. तशेंच हांव सपोज म्हज्या घरांत एक फ्लावराचो वाज साफ कोत्ता, भायल्यान बरो साफ कोत्ता, पूण तें प्लास्टिकाचीं फुलां काडल्यार भितर सगळे कॉबवेब्स, म्हणल्यार तो वाज साफ जालो? न्हय. तेच भशेन जावन आसा आमचें जिवीत. आमच्या जिवितान आमी जायते फावटी बरी फॅशन वस्तू घालता, बरी स्टायल कोत्ता, केंसांच्यो स्टायली, न्हेसपाच्यो स्टायली, फुटवेअर स्टायल्स, आनी जायते भायलो आमी बरो दोबाजो कोत्ता. पूण आमचें भितरलें जिवीत, आमचें भितरलें वागणूक, आमचें चिंतप, आमचें सगळें जें आमचें मेंटॅलिटी आसा, आमचें काळीज आसा, तें जायते फावटी कुसलोलें आसता. आमची भितरलें वागणूक जावंक पावता एकदमूच दुसऱ्यांक दुखयतली. आमची वागणूक जावंक पावता दुसऱ्या सवें बोगसण्याची न्हू पूण रागाची मनशां जाता. पूण भायल्यान आमी बरीं न्हेसता. आनी आयज जेजू असलेंच ढोंगेपण पयसावूंक आमकां आपयता. ही इज कॉलिंग अस टू put away, shun away this kind of hypocrisy. आयज जेजू आमकां ढोंग्यापणा विशीं धर्मशास्त्र्यांचें आनी फारिजेवांचें उदाहरण दिवन आमकां सांगूंक सोदता की आमचें भितरलें आमी तर नितळ सांबाळिनात, आमचें भायलें नितळ आसून कांयच फायदो ना. हे फारिजेव धर्मशास्त्री आपलें जें कितें भायलोक जें कितें दोबाजो करचो आसलो, जावं दान दिवंक, मागणें करूंक वो उपास करूंक भायल्यान बरें दाखयताले. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्सीस 1 to 8 आमकां जेजू सांगता कोण भाशेन आर्म्स गिवींग, फास्टींग एंड प्रेयर हो आमी कोत्ता तो दुसऱ्यांक मानवता तशें न्हय, पूण देवाक मानोवंक जाय ते भाशेन आमी करूंक जाय. नॉट टू सीक प्रेजीस बट टू थँक एंड प्रेज गॉड. अशे परी आमचें जिवीत ढोंगेपणाचें न्हय पूण सादेपणाचें आनी खरेपणी जें कितें देवाक मानवता तसलें आमचें जिवीत जावंक आमकां आयज जेजू आपयता. जेजूच्या ह्या उळ्याक पाळो दिवया. आमी थोड्याच वेळान जेजूक भेटोवणे वेळार आमची ही सगळी असोकताय, आमचें ढोंगेपण सगळें जेजू मुखार घालुया आनी आमची काळजां मनां प्रमाणीकपणान तयार करून जेजूच्या येण्याक आमी तयार जावया. कित्याक जेन्ना जेजू मुनसुबी करूंक येतलो सोर शेवटी, तेन्ना आमी काळजां मनान नितळ निर्मळ जावंक गरज. असलीच कृपा आमकां हे मिसाचे भेटेंत मागून घेवया. भेटवणे वेळार गायन घेवया C11 पेज 32. भेटोयतावी आमची दानां, त्याच बरोबर आमची चिंतनां, मागता तसली करवरदानां, बोदो सोम्या आमची मनां, दिता तुका फुलां फुलां, उदोल आमची शेतां मोलां, उत्पन्न गोच्या गोदीक फळां, मागताव आमी तुजी बालां. भेटोयतावी आमची
म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोरजां तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतींत सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथाय उबारतांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमतांव. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटांव. थीर बोरवाशान त्याच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकतांव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र, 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो होटुया. सोम्याचे तुझे मरून आमी समोरमता. तुझे बोनूक जीवनपण आमी परगोडटा. तुज्या लेण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आयच्या दिसा दिनवासनेचें मीस भेटयलां. आपल्या वाडदिसा समयार मॉरिस डिसोजा ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल.
तशेंच सांतानाच्या मानांक हे मीस भेटयला डिमेलो फामील तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल आनी हेर आमची भाव भयणां जीं कोण आपलो वाडदीस काजाराचो दीस मनयतात तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई संगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेतां ती म्हजेर जगती आनी खास साडेना जावं पूण तुजे काकलतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D29 पेज 62. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तेगा जाणां मोदें कोरेत सांगता दुय्या वाजा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तेगा जाणां मोदें कोरेत सांगता दुय्या वाजा. तुझे नाव घेता तुका मान दिता काळजांत सगळीं तुका वोन दिता आमचे मोदेरा जेजू. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तेगा
आयज सांगता तुया वासान. ओत्मीक कुमन्याचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा ओदीक ओदीक वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया U23 पेज 241. Santan tuझे सुफोजीने देवो जाला नातू तुझो सोमी मोजो